इलेक्शनाक हांव आतां 2027 इलेक्शन येतलें असेंब्लीचें तितून हांव कॉन्टेक्ट करतलो. आतां काँग्रेसचे हे तेंचे घरचो विशय आसा आनी तेंचे घरचो विशय जो हांवें उलोवप तेजें योग्य न्ही. म्हाज्या मतदारसंघाक म्हाजें काम लोकां कडेन पावपाचें काम म्हाजें जोरान आसा आनी लोकांचो म्हाका बरो प्रतिसाद मेळटा आनी फुडलें इलेक्शन हांव इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करतलो. पार्टी विचार करता चालू आसा. विजय बाब सरदेसाय बरें काम करता गोंयचे खातीर आनी म्हाजे बरे मित्र आसा. हांव विचार करता आनी फुडें म्हाजो प्रवेश जातलो ते पार्टीचेर हांव फुडें लोकांक म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांक विश्वासा दिवन गोवा फॉर्ट पार्टीच्या सिंबलाचेर हांव उबो रावपाचो प्रयत्न करतलो. पूण गोवा आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक विश्वासा दिवन मतदारसंघ जे ठरयतले ते प्रमाणे म्हाजो निर्णय आसतलो. पूण म्हाका इलेक्शन फुडलें लडप हें गरजेचें आसा कित्याक म्हाज्या मतदारसंघाक गव्हर्मेंटाची जी डेव्हलपमेंट वर्क आसा ती पेंडींग आसा आनी ती कित्या खातीर पेंडींग आसा हें उत्तर हांव फुडल्या इलेक्शनाक उबो रावन दिवंक शकता. Like, subscribe, and get notified.